हांव इलेक्शनाक उबी रावल्लो. तुम्ही तुमचो तेंको दिल म्हणून हांव आज तुमचो मुखार एक आमदार एश म्हणून उबी रावता. तुमचो आमदार एश म्हणून उबी रावता. हांव इलेक्शनाक रावल्लो तेन्ना म्हाका उगडास आसा. हांवें तुमकां एक आश्वासन दिलोलो की निवडून काडाय म्हाका, हांव काँग्रेस पक्षाक सोडपाना. म्हाका अजून उगडास आसा. इलेक्शन जातकूच फाटीं हांवें सांगिल्ले ते भाशेन काँग्रेसाक फकत 11 सीट मेळ्ळे, 11 आनी बीजेपी पक्षाक 20 मायज सीट मेळ्ळे. ताका आमचे लोक म्हणू लागले, आमगे तरणाटे म्हणू लागले, तुवें इलेक्शनाक रावले तेन्ना तुवें आमकां जायते आश्वासन दिन गेल्लो. तुगे आयकून आमी तुका सपोर्ट केले आनी आज तूं ऑपोजिशनान आसा म्हणून तूं सांगता काम जावचें ना म्हणून. तेन्ना ते म्हणू लागले, आमचें काम कर, गरज पडली जाल्यार बीजेपीन वच, पूण आमचें काम करून दी. तुवें आश्वासन दिलें तितलें आमकां हाडून पावय म्हणून. बोवाड जायत जाला की हांवें पयशे घेयला. हांवें एक पयशे गेले ना. आज पासून हांवें पयशे गेले ना. पूण गेलो बीजेपी दुबाव ना. फकत आमचो मतदारसंघाचो डेव्हलपमेंट करपाक आनी आमगे भुरग्यांचे फुडार चिंतून हांव गेला. एक सिंपल एग्जाम्पल दिता. फायदो येसो आमकां. गेल्या त्या वर्सा आमगे जायते लोक म्हणू लागले कितें उदका शॉर्टेज, उदो येना, हें तें उदका लागून. हांवें सीएमा लागीं हो प्रश्न बांदून गायला. तेणें सांगिला की आपण तुमकां उदका टँक दितलो. आज आमी फकत 30 टँक घेवन येयले हिंगा. आज आमी वेर्ना गांवांत 100 टँक सुमार वांटपा आसा. तुमी म्हणटले 100 टँक कित्या पावता. हांव बांदून घेता. नुवे मतदारसंघाक आमचो दोतोर सावंत, दोतोर प्रमोद सावंतान 5000 टँक सँक्शन केलो आहा. प्रॉब्लम एकूच, तो फॅक्टरी पडे आसा तांकां दिसाक फकत 20 टँक, तेंगे प्रोडक्शन 20 टँकाचें जाता. म्हणून प्रोडक्शन जाता ते भाशेन हांव हाडून तुमकां पावयतलो. आज समज हेनरी मेळना जाल्यार, हेनरीगे नांव घेता कित्याक तो मुखार उबो आहा म्हणून, टॅक समज मेळना जाल्यार आनी थोडे दिसान टँक हाडून पावपाक जबाबदार म्हजो. पूण टँक प्रोड्यूस जाता ते प्रमाणे आमी हाडून दितले लोकांक. म्हणून भिवपाक गरज ना. सगल्यांक मेळटले. नुवे मतदारसंघा भितर 9000 कनेक्शन आहे. 9000. 5000 सँक्शन जाली. एप्रिला म्हयन्यान हांव आनी एक 4000 सँक्शन करून घेतलो. सो सगल्यांक टँक पावपाक जबाबदार हांव घेता. बाब टोनीन सांगिल्ले ते भाशेन आतां एप्रिलान लोकसभा इलेक्शन आसतले. लोकसभा इलेक्शन हांव रावना. हांव तुमचो आमदार एश म्हणून आसतलोच. पूण मुगे रिक्वेस्ट, तुमी जर तर तुमचो वोट बीजेपी पक्षाक दिल जाल्यार म्हाका बरें पडटलें. वोटींग करता आसतना बीजेपी म्हूण चोयनाका, आलेसिकेराक चोय आनी वोट माराय तुमी म्हणटले कित्याक. कित्याक आमी जर तर एक वोटान बीजेपीक वोट दिले जाल्यार आमचो दोतोर प्रमोद सावंत, आमचो मुखेलमंत्री, तुमगे सपोर्ट चोयन तो आमकां आनी जायत्यो वस्त हाडून पावपाक उमेद आसता ताका. फॉर एग्जाम्पल आतां पावस लागीं आहा. पावसा हांव तुमकां आज उतर दिता, बी हाडून पावपाक जबाबदार म्हजो. सारें देखून दिवपाक जबाबदार हांव घेता. हांव फाटीं म्हाका 10-12 वर्स फाटीं हांवें सगल्यांक सारें आनी बी दिलोली. जरूर हो फाटीं हांव सारें आनी बी हाडून दितलो. पूण म्हाका तुमचो टँको जाय. परतून सांगता, वोटींग करता आसतना आलेसिकेर उबो आयस म्हूण समज आनी कमलाचे वोट माराय तुमी आज आयले म्हणून तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी सांगिल्ले ते भाशेन तुगे शेजरां बी समज तांकां मेळना, तूं सांग तांकां भिवपाक गरज ना, आमी टँक हाडून दितलेच म्हणून. पूण मातशें टायम वयतलो. हांगा आयले म्हणून सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. तेन्ना तेणें लोकांक जायतें प्रॉमीस दिलोलें, जावं कोणा उदका डिफिकल्टी आहाय तांकां टँक दिता,
जावं जायत जाणांगे जॉबा लागून आमगे दुडापे भुरगे जाय जावं फिक्स जावपा लागलो तेंगे जॉबा लागून जावं हेर कडेन आज हे पयलीं सद्या टँक दिताय आनी हे टँक न्हू ह्यो आमी हें केलें नाय हेचो आमी चूज केलें नाय ते नोळा बिल दिवपा येताय न्हू तेणी कोणा कडेन टँक नाय तेंगे सगळें नाम बरयलें आनी ते हेजेर टँक दिताय आज ते टँको थोडेशे येयलो आहाय आनी आहाय त्यो न्हू हेरां कोणा उरलो आहाय त्यो टँको मेळटल्यो तुम समजोचाय म्हणजे आमी हेका दिल्याय मो आनी उरलो आहाय त्यो तुमकां सगळ्यांक कोणागे नांव आहाय सगळ्यांक टँको मेळटाय कांय भिवपा गरज ना दुसरी म्हणल्यार आमगेलो आमदार निवडून येयलो तेन्ना प्रॉमिस दिलोलें शेतांचें जावं ते भुरग्यांलें जावं माजोड्डा बीन जायते त्रास जाताले आनी तो निवडून येयलो आनी तेंगेलो काँग्रेस गव्हर्मेंट फॉर्म जावं ना मग तेका लोकांगे जॉबा लागून चड कोन्न हे भुरग्यां लागून चड कोन्न तेका त्रास जावपा लागले आनी जाय लोक तेका वचून सोतावपा लागले तुवें आपणा हें काम करता म्हणलो तें काम करता जावं ना मिटींग गेली मागीर आमी म्हणे 400-500 लोकांची मिटींग गेली थिंग सगळीं सरपंच बीन आसलेलीं तेदो तेका सांगिल्लें चोय पात्रांव सर म्हणून लागलो तेका हे जॉबा आतां हितू डेव्हलपमेंटा कितें करतलो खंयचो तर गव्हर्मेंट तेंक दिवपा जाय दिमू मागीर तेणें आपणाक सगळ्यांगेले उतरां हेजेर सगळ्यांनी तेका डिमांड केलो आनी तेदो तेणें एक बीजेपी गव्हर्मेंटा तेंक दिलो खरें म्हणल्यार तो चड कोन्न तेका बीजेपी गव्हर्मेंटा तेंक दिला हे पळय भुरगीं आसलो न्हू डिपार्टमेंटाक तेंका लागून चड गेलो तो चड सारकें मेन म्हणटा तेंका लागून कित्याक आतां ते भुरग्यांक 45 इयर्स 46 इयर्स जालो आहाय तेंगेली तेंगे तर 50 वर्सां जालीं न्हू तेंका फिक्स करूंक जायचे नासलोलें जरी तर एपाटी तो तेका फिक्स करून नासलोलें न्हू ते इतले भुरगे भायर पडटाले तर आसा एक 3 जाण 4 जाण कितें भुरगीं उरलो आहाय न्हू पात्रांव 50 वर्स क्रॉस जायन न्हू एक 4 जाण भुरगीं उरलो आहाय जरी तर ही तर केस तो हातीन दवरना न्हू इतले भुरगे भायर पडटालो डिपार्टमेंट आतां तेणें 150 भुरग्यांक फिक्स करून हें केलें नाजाल्यार 150 जावन भायर पडटाले दुसरें हे भाशेन माजोड्डा उतोड्डा आतां तुमी जाणा हिंगा आमगे अंडरग्रावंड केबल येयल्या 15-20 वर्सां सुमार जालीं गेले त्या वर्सा हिंग बुट्टी जालोली आमकां प्रॉब्लम जावना एरकोडे माजोड्डा उतोड्डा सगळ्या प्रॉब्लम जालोले थिंगायचो बेतालबातींचो जायतो लोक तेजे बोले येयलो तेगे त्या अंडरग्रावंड केबला लागून थिंगाय तेणें आतां उणें 15 वर्सां जालीं जावना थिंगाय तेणें काम करून काडलें तेंगे चालू आहा काम केल्लें दुसरें आमगे इस्कॉल आहा तें आमगेलें इस्कॉल हें केलां ग्रांट्स मेळ्ळाय म्हणजे गव्हर्मेंटाचे पयलीं भुरग्यांक ल्हान भुरग्यांक फी बीन भरूंक पडटाली ती बीन आतां ना आनी 35 वर्सां जालीं म्हणजे ते हेका लागून ग्रांट्स मागोन जावं ना हे पाटी तेंय काम करून काडलें हे भाशेन जायतीं काम करून काडलीं आनी हे प्रॉब्लमा लागून तेका बीजेपी तेंक दीस पडलो देखून मागोत तुमकडे आज तेंचे उदका तें काडलें जाय लोकांक सांगलो कितें डिफिकल्टी आहा तेका आपण मुखा उदका हें दितो मो तेणें आज हाडलें आनी आतां तुमकडे मागोता तुमी तेका सपोर्ट दिवपाचो आतां हेजी इलेक्शन आसतलीं लोकसभाची फेब्रुवारी एप्रिलांत कितें इलेक्शन आसतलीं जरी तर आमगेली तर वोट पडली जाल्यार तेका चान्स आहा मुखार कितें सीएमाको मागो जावं आमगे शेतकारांक लागून तेगे जायतीं मोती आहा बी दिवपाचें जावं सार दिवपाचें जायतीं मोती आहा सीएमूय चयतलो बाबा हिंग तर बरें आपणाक तर सपोर्ट मेळ्ळो जाल्यार तेकाय खुशाल जातली पात्रांव सपोर्ट करूं देखून हांव तुमकां मागोता आतां एप्रिलांत इलेक्शन आहाय तुमी हें तें तुमी हालेच सिकेर म्हूण वोट मारे आमगे एमएलए म्हूण वोट कित्याक तुमकांय फुडारा बरें हाल्यार तुमी मेशिनाय दिताले ती तेका गव्हर्मेंटाक खंयचें हाडूंक पडटाय जर तर सपोर्ट ना जाल्यार गव्हर्मेंट दिवपाक कुस्तार करतलो तुमी कांय मोती नाक जालो दोन्नाकाय कोण इलेक्शनान दिसा कोण येतलो तुमी वोट मात्तें हालेच सिकेर म्हूण मारे तुमचे फायद्या म्हूण मारे कित्याक तुमकांय बरें बेनिफीट आसतलें कितें प्रॉब्लम जाल्यार सॉल्व करया हांवूय आहा जावं सरपंच सगळे आहाय आमी देखून मागोता मुखार तुमी तेच हाडल्यार रावाय आनी केन्ना आपुल त्या टायम टू टायम ये आनी तेका आमी सदां खुशाल दवरया आं देखून मागोता एप्रिलांत आमी इलेक्शनां लोकसभा तेका आमी सपोर्ट करया कितें तकल्यान दवरनाकाय तेका सपोर्ट करया आनी जाता तितून आमगे हिंगा कितें काम तुमगे शेतकारांलें हें तें सगळें काम करून दवरया आनी मुगे दोन उतरां आयकिल्लें पात्रांव हांव चड आनी चड देव बरें कर म्हणटा तुवें आतां इतू लोकांगे आमगेले प्रॉब्लम सॉल्व केले
आनी तुका बरो जिवीत हांव उडयतां आनी तुगेले फामिलीचें जेवण बेसां वगाचें म्हूण ही 2 उतरां सगल्यांच्या नांवान तुका हांव देव बरें करतां. हांव आमच्या सगल्यांच्या नांवान वेन्ना सगल्यांच्या नांवान हांव सराक थँक्यू म्हणपाक सोदता. जांचे कडेन ही टँक नासली तांकां सरान हें बरें काम करून ही टँक हाडून आपल्याच्या फंडांतल्यान टँक हाडून दिल्या. ताका लागून हांव सगल्यांच्या नांवान आनीक एक फावट सराक देव बरें करूं. सगळ्याच्या नांवान आमच्या MLA देव बरें करूं म्हणटा की ताणें आमकां ही टँक हाडून दिली म्हणून. आनी हाचे लोकांक जायतो फायदो जातलो कित्याक कोणा कडेन ओदांक उदकाची सारकी प्रॉब्लेम जाताले तांकां ते स्टोर करून दवरपा बी बरें पडटलें. ताका लागून सराक हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू.